म्हाजें नांव राहुल, हांव लिवरामेंत वाडो सांगोल्डासून उलयता. तर काल आमची टीम CZMP मिटिंगेक पणजे गेल्ली. तर हांवें थंय पळयलें की सगळे जाण हे सगळ्या हेजे मेंबर, सरपंच, पंच मेंबर सगळे थंय एटेंड जाल्ले. पूण म्हाका खूब वायट दिसलें की आमची जी पंचायत आसा हांगासर तेज्यांतलो एकूय मनीस थंय दिसोंक ना सांगोल्ड्याचो. तर हें पळोवन थंय अक्षरशा म्हाका दूख जालें की ती मिटींग कित्या खातीर आसली, तेजें इम्पॉर्टन्स कितें तें हेंकां कांयच पडलेलें ना. तर एक्चुली ती मिटींग आसली की ती आमची कोस्टल एरिया आसा ती आमी कशी प्रोटेक्ट करची, कित्याक आतां आमचें गोंय आहा ते आमचो सगळें आहा ते ट्युरिजमाचेर डिपेंड आसा. मोस्ट एक 60% म्हटल्यार जाता जी हॉटेलां आसा, जे ट्युरिस्ट येता म्हणून आमचे टॅक्सीज आहा, ड्रायव्हर ते कितें इनकम घेता. तर सपोज आमी कोस्टल एरियेचेर आमचें लक्ष दिवंक ना जाल्यार आमी फुडारान खूब त्रासान पडटले. कित्याक आमच्या कडेन आमची ही सिटी कितें मेट्रो सिटी न्हू लायक बॉम्बे, दिल्ली, ओके. तर आमच्या कडेन आमच्या कडेन आहा तें हेंच आहा, तेंच आमी जर सांबाळिना जाल्यार आमचें कशें जातलें. आनी हें सांबाळपा खातीर आमी तांकां निवडून हाडला. आमी तांकां निवडून हाडला कित्याक की आमच्या थ्रू तेंच्यांनी थंय उलोवंक जाय, कितें तरी आमकां कळोवंक जाय, उलोवंक जाय, अशें कोणूच थंय दिसोंक ना आनी खूब वायट दिसलें. तर हें सगळें पळोवन म्हाका खूब दूख जालें म्हणून हांव एक व्हिडियोर हे म्हाजें शेअर करता. तशेंच आमच्या वाड्यावेले जे भुरगे येयल्यात, हो बाबा पळय आतां 5 किलोमिटर चलोन वयल्यान येयला, तर तो कित्या खातीर येयला की तेका हें पळोवन खूब दूख जालें म्हणून तो आपली दुख्ख व्यक्त करपाक येयला. ते मातशे सगळे जाण आपले आपले कितें ते तुमकां सांगतले की आपल्या मनान कितें आहा तें. आमी काल पणजे कंपाउलार गेल्ले तर ते CZMPचेर उलोवपाक, तर आमचो एकटोय पंचायतींतलो मेंबर जावं सरपंच एकटोय दिसोंक ना. आमकां खूब वायट दिसलें, खूब वायट दिसलें की आमचे आमी निवडून दिल्ले मनशांक जर आमच्या वांगडा जर सपोर्ट करूंक नाका जाल्यार आमकां हें खूब वायट दिसता. आनी हे मनीस केन्नाच आनी निवडून येवपाचें ना अशें हांव सगल्यांक एक विनंती दिता की असल्यांक केन्नाच हाडपाचें ना. आमकां आतां न्यू जाय कॅन्डिडेट की आमचे गांव सांबाळपाक, कित्याक हे बिल्डर लॉबींग दिल्ले आसा, हे फक्त हार बिल्डर येवन हार हेंची पोटां भरपाची आहा. आमच्या गोंयकारांक कांय सपोर्ट ना हेच्या फुडें. आनी हांव मागता की हे कोको बीच आमचे डॉल्फीन बी बोटी बिटी आहा, फाल्यां जो पोर्ट येयलो थंयसर जाल्यार तुमी कशें जगतले थंयसर, तुमी कशें पोटां भरतले थंयसर, ते मातशें तुमी चिंतून तुमी पळया आनी फाल्यां आमकां सपोर्ट करूंक येया. हांव इतलें मागता. देव बरें करूं. काल कितें मेन इशू कितें जालो की काल मिटींग जी चालू आसली CZMPची, जाल्यार थंय मेन आमकां सपोर्टूच कोणाचो ना जालो. मेन जो सपोर्ट आहा तो आमचो आतां जो मेन आतां जो गव्हर्मेंट आहा तेंचो सपोर्ट मेन जाय. फाल्यां सकाळीं आमी आतां इवन रेवोल्युशनरी गोवजांक कित्याक फॉलो हें करता, सपोर्ट करता, कित्याक की खंय ना खंय आमकां कितें दिसलें की आमचो जो सरकार जो आहा तो खंय ना खंय फाटीं आहा. आनी CZMP जे आहा ती इतलो इनवेस्टमेंट करच्या परस जो रोड्स आहा तेच सारके ना, ते तो जो पयसो आहा तो हेका घाला, हो आमचोच टॅक्स, आमचेच पयशे खंय ना खंय आमी जे स्पेंड केलेले आहा सगळे जे पयशे ते आमचेच, ते सगळे ते बरे हेका कामाक घालात, लोकांची पाड घालपाक करनाका, हो तुमचो एक रिक्वेस्ट. हांव संदीप बली उलयतां सांगोल्डासून. आमी काल गेल्ले CZMP पळोवपाक जाल्यार कोणाक आमकां वालोरूच दिवंक ना तेंच्यांनी, अशें तेंच्यांनी केलां. हें कित्याक लागून जालां हें आमकांय खबर आहा आनी तुमकांय खबर आहा तुमी कितें केल्या तें. आयज ही शेतां आहा, तुमी हरशीं येवंक जाय आसलें कित्याक तुमकां खबर आहा की तुमी शेतां पुरयल्यात, सगळें करून उडयल्यात कोबार, म्हणून तुमी काल थंय येवंक ना. जर तुमकां कापास्ताद आसली जाल्यार काल तुमी थंय येतले आसले. जर तुमकां जर इतलें हें आसलें जाल्यार ह्या सांबाळच्या परस तुमी इकून सोडल्यात न्हू, तें तुमी अशें करूं नाका आसलें. तुमकां कापास्ताद ना जाली काल थंयसर येवपाक, आनी येयल्या ते तसलेच मनीस येयल्यात तुमी. कळ्ळें? हें हांव तुमकां सांगूंक सोदता फकत. It's a challenge now from Rohan Kalangutkar. हें हांव तेजे कडेन रोहन कलंगूटकरान आमकां हांव इतलो रिक्वेस्ट करता की तेंच्यान तेणी येवन आमचे दोळे आनी मायंड ओपन केलो, इतल्यान हांव तुमचे कडेन मागता. आनी हेच्या फुडें तुमकां सांगूंक सोदता आमी आनी वगी रावचो ना, आनी हांव तर वगी रावचो ना. आनी आनी मागीर सांगा की तुमी काल तेन्ना गेले थंयसर कलेक्टरान तुमकां कितें रिस्पॉन्ड केलो? कलेक्टर कितें उलयता? रिस्पॉन्ड बीन आमकां कांयच दिवंक ना तेंच्यांनी. जितले आमी तेंकां क्वेश्चन घातलेले त्या क्वेश्चनाक तेंच्यांनी आन्सर दिवंक ना. स्क्रीन बसून बंद उडयली तेंच्यांनी. त्या खातीर हांव तुमकां सांगता ही सगळी पॉलिटिक्स ही डेंजरस जाल्ली आहा. कित्याक तेंच्यांनी स्क्रिनीन हरशीं अशें आहा की स्क्रीन तेंच्यांनी बंद उडोवंक फावनासली, मात तेंच्यांनी स्क्रीन बंद उडयली. आमी पळयतले कशें, आन्सर कशें करतले? जाल्यार आमी तुमचे कडेन रिक्वेस्ट करून पासून तुमचे कडसून कांय फायदो जावंक ना आमकां. त्या खातीर हांव सांगता तुमकां it's a challenge ना फ्रॉम रेवोल्युशनरी गोवन. आमचो संदीप बाली, let's revolution.